सोशल मिडियाचेर चलपी जागृत गोवा 24/7 हे चॅनला वयल्यान आपली विनाकारण बदनामी करता, तशेंच आपल्याक मानसीक मनस्ताप दिता। हो चॅनलवालो फोंडेच्यान मुद्दम सांग्यार येवन आपली व्हिडिओ काडटा, हाका लागून तेजी कडक कारवाई करची अशी मागणी सांगेचे चेअरपर्सन आज कित्याक लागून पुलीस स्टेशन आयले आसा तुमी? जालें की काल एक कावन्सिलर म्हाजो वांगडा येयलो आनी म्हाका हॅरेसमेंट करूंक लागलो की मिटींग कित्याक घेतला आनी कितें अशें म्हणून डिस्कस करता आसतना तेजे फाटोफाट एक कॅमेरा येयलो। कॅमेरा म्हणल्यार की तो म्हाका खबर ना, तो रिपोर्टर म्हणून, पूण आतां पळोवपाक गेल्यार तो खंय यूट्यूबर, रिपोर्टर न्हू। पूण कितें जालें, ताका हांवें सांगलें तूं कॅमेरा ऑफ कर म्हणून, पयलीं ताका सांगलें हांवें मोबायलाचेर घेता तूं म्हाजो घेताक म्हणून सांग, ताका कितें उलोवपा आसा तूं भायर वचून घे, तूं कॅबिना हांव डायरेक्ट घेवपाक शकना म्हणलें। ना बाबू मागीर तेजोच घेतो म्हणपाक लागलो, मॅसेज बी कसतालो। हांवें म्हणलें कित्याक तूं वयता जाल्यार भायर घे म्हणून सांगलें, ही मिटींग न्हू म्हणून सांग ताका। ऑर्डनरी मिटींग आसता तूं 100 कॅमेरा लायला, म्हाका प्रॉब्लेम ना म्हणून सांग ताका। तशें म्हणटा की ना बाबून तेजो घेता म्हणटा हांव तेजे कडेन 2 मिनटां उलयलें आनी हांव भायर सरोन गेलें मॅसेज फुडल्याचेर। तरी कसो म्हाजी फाटफाट प्रत्येक फावटी हो पळय जागृत पळय हें आसा पळय न्हू, न्यूज आसा पळय चॅनल, तो म्हाका प्रत्येक फावटी येयल्ल्या फावटी येता म्हाजे कडेन फोकस करता वयता। हांव ताका इतलें ते रिप्लाय करूं नासलो, कित्याक आसा एक रिपोर्टर रावल्यार सगळ्या नांव पिड्यार येता अशें हांव उगी रावल्लें। पूण काल तेणी चडूच अती चड केलें करचें करून। आमी कितें उलयता की आमच्यो हे ज्यो पुती आसा पळय शिवाजी आमचे हेजे सगल्याचे बिरसा मुंडाचे सगळे आसा, रेजुलेशन घेतलां, कन्फर्मेशन येवपा आसा, पूण मिटींग काडपा जाय न्हू। मिटींग आमकां 2 म्हयन्यां मदीं आमकां काडूंक मेळना, 2 म्हयने क्रॉस जाले की आमकां काडपा मेळटा। जानेवारी 3 तारखेक घेतली म्हणटना म्हाका 1.5 म्हयने जातात मिटींगेक, 2 म्हयने जाता जाल्यार म्हाका एंडींग जावपा जाय फेब्रुवारी अशें म्हणून हांव डिस्कस करता आसा मॅसेज फुड्यान। मॅसेज म्हाजेर चडपा लागला। हांवें म्हणलें ओपोजिशन हांव आयकोपा शकना म्हणलें, म्हाका जेन्ना म्हाका मिटींग जाय तेन्ना घेता म्हणून सांगलें। एकटो आसा न्हू काय म्हणलें ताका, एकटाच्या वासान तूं यो म्हणून सांगलें ताका। तरी कसो तो म्हाका आयकना जालो म्हणटना हांव थंयचे भायर सरलें आनी येलें। आनी हो प्रत्येक फावटी जागृत म्हणटा म्हाजी फाटी लागता, बाकी कोण ना, फक्त जागृत। आता कंप्लेन किती केल्ली आसा तुमी तेजी? कंप्लेन फक्त कितें तो म्हाका येता हॅरेसमेंट करता, हो जागृत म्हणटा आनी मॅसेज घेता आनी येता ताका। कितें म्हणटा तुमी रिपोर्टरान ते रिपोर्ट दिवपाक आनी प्रत्येक हजारांनी लाखांनी म्हणटा अशें म्हाजें नांव पिड्यार करता हो जागृत म्हणटा। हांव हें करा तें करा, तेणी म्हाजे कडेच्यान एक आयडिया मागली आसा, ती तेणी आयडियाचेर सगळें वाचून घेवची आनी हांवें कितें केलां कितें करूं ना तें कामां दाखोवची तेणी। कितें मॅडम कितें दिसता तुमकां तुमच्या नांवाची हांगा बदनामी करपाक? म्हाजी नांवाची बदनामी केली ऑलरेडी तेणी केल्ली आसा आनी आतां बाकीच्या बी आयकलां हांव कितें कोणा कडल्यान पयशे घेवन खाता आनी कितें जाय तशें आयकलां। प्रूफ हाडा म्हाका दाखया आनी पयशे घेतल्या ते दाखया। तो खंयच्यान येता तें आमी कितें खबर आसता तें म्हाका खबर ना, पूण अशें आयकलां की कालूच हांवें आयकलां तो फोंडेच्यान खंयच्यान येता म्हणून। ताका आमचे हांगा रिपोर्टर आसा, आमचे सांग्यावयले आसा, केपेचे आसा, कुडचड्याचे आसा, ताका रायट दिली ना हांगा येवन घेवपाक। म्हाजे आसा न्हू रिपोर्टर, ते म्हाका क्वेश्चन करतले, कितें चुकलें मागलें ते म्हाका सांगतले। प्रत्येक व्हिडिओ जे आसा तितून तो मिनिस्टर जो आसा सुभाष फळदेसाय हेका तो थंगसर लिंक करता आनी तेजी फोटो सुद्दां आसा तेगे तितून एड करता, म्हणजे कितली पर्यंत योग्य दिसता तुमकां? तो सगळ्याच्या घरा आपल्या एक लेवल तेणी वडयल्या, जो आतां रिपोर्टर आसा न्हू तेणी आपल्या सगळे लेवल वडयल्ले आसा। कित्याक प्रत्येक फावट आमच्या हेका मिनिस्टर टू हेका आमच्या आमदारा तो मेन्शन करता। आमदार आमची कसलेच एक म्युन्सिपालिटी पडना, हांव जाल्यार तुका सांगता केन्ना तो पडना आनी पडचो बी ना। फक्त कितें एक सारकें ना तें एक सांगता आमकां, ना म्हणना, पूण इतलो बी लेवलार वचना। हो पळय आतां जागृत आसा तो मूर्ख, तो सारकें इन्फॉर्मेशन घेवपाचें आनी तेणी मागीर तेतून एंट्री मारप आसता, एकाएकी आसना तेणी करता। हे लाखांनी लोक पळयता, हेजेर तूं कितें म्हणपाक सोदता की तुजी खंय तरी मोठ्या पैकी बदनामी करपाचें हेणें कॉन्ट्रॅक्ट घेतला काय कितें ह्या रिपोर्टरान? अशें जालें ना तें, कित्याक ताका जाल्यार तें खबर ना आपूण कोण तो। आनी दुसरें म्हळ्यार तो जो पळय म्हाजें नांव पिड्यार करता, एक सांगेत न्हू फूल आख्खे वर्ल्डाक म्हणटा तशें करून लाखांनी कोट्यांनी म्हणटा तशें म्हाजे व्हिडिओ पळयता। आतां युट्यूबार म्हणटा तसो, फेसबुकार म्हणटा तसो, तो पळय म्हाजें पळय नांव पिड्यार करता। तो एक रिपोर्टर म्हणना ताका, तो एक नालायक मनीस म्हणटा, हांव जाल्यार म्हणटा ताका। आनी म्हाजी इतलेंच हें आसा की PS-आन तेजी बेगीच्या बेगी एक्शन घेवची आनी जे चेअरपर्सन म्हणटा तें कितें आनी तेंकां कितें रिकॉर्ड जाता तेणी म्हाजे फुडें येवचें, जें तांकां जाय तें। आनी मेशूक जो आतां रिपोर्टर हाडपा पडटा पळय फोंडे साकून म्हणटा तुमी, तो हांगसरले कोण ताका खायना काय कितें? तितले पयसुल्ल्यान कितें हाडूंक पडटा ताका? अशेंच जालें ना, कित्याक रिपोर्टरान तें क्वेश्चन करपा जाय तुका आनी रिपोर्टर मेळना काय म्हणून हांव तेंच म्हणटा ताका,
कित्याक ताका फोंड्या हाडपाची गरज ना तें सांग तुमकां वदोवच्यान केपें आसा कुडचडे आसा सांगे आसा जायते आमचे आसा रिपोर्टर आसा पयलीं आमी तेंकां कॅबिनो बी दिल्ले आसा आमचे रिपोर्टरांक आमचे रिपोर्टर म्हळ्यार आमचें कितें आसा वायट कितें बरें कितें घडटा तें दाखोवपा आसता म्हणून पूण हेका नालायका ताका तो जाय न्हू गा म्हणून कितें कंप्लेन जाल्ली आसा जी चेअरपर्सन आसा सांग्या वयली हे हांगसर कंप्लेन दिवपा येयल्ली कारण काल एक मॅशून जो रिपोर्टर व्हरोन तेज्या ऑफिसान तिणें सांगला आसतना व्हिडिओ काडनाका म्हणटा आसतना त्या जो रिपोर्टर म्हणून येता मॅशू वांगडा तेणे रिपोर्टरान तो व्हिडिओ काडलो तेजें तोंड दाखयल्ले कडेन आसा आनी अक्षरशः तेजी जी चेअरपर्सन आसा तेजी खूब दीस जाले बदनामी करप चालू आसा हांकां हें कोण दिता ऑर्डर कोण दिता हेंची बदनामी करपा खातीर मिनिस्टराचो फोटो लायिल्ले दिसून येता चेअरपर्सनाले लायिल्ले दिसून येता आनी कोणाचे लायिल्ले दिसून येता आनी टोटल जो न्यूज आसा तो वन सायडेड न्यूज हांगसर सांगेकारांक पळोवपाक मेळटा ह्या जागृत गोवा म्हणटा त्या न्यूजा वयल्यान आतां एक प्रश्न असो पडटा की लोकांनी सुद्दां चिंतपाची गरज आसा सांग्यार सावड्ड्या केप्यां कुडचड्यार इतले रिपोर्टर आसतना मॅशूक कित्याक गरज पडटा फोंडे साकून तोय बीन हांगा बानोडे म्हणटा थंयच्यान रिपोर्टर हाडपाक मॅशूक कित्याक गरज पडटा हे रिपोर्टर इतले जाण ताका खायना काय कितें हो एक मोठो प्रश्न पडटा प्रत्येक व्हिडिओ भितर मॅशूचो एक आवाज आसता की ह्या जे चेअरपर्सन जावं म्युनिसिपल कावन्सील आसा हांकां इन्स्ट्रक्शन दिवपी कोण तरी रिंग मास्टर असं म्हणटा तो बी खंय तरी भायर बसून तांकां ऑर्डर सोडटा म्हणटा त्या प्रमाणे हे काम करता असो मॅशू कडल्यान सदांच आयकूं येता पूण आख्खे सांगेकार जाणा मॅशू हो तेजो एक रिंग मास्टर आसा आनी तोय बीन भायर बसून मॅशूक इन्स्ट्रक्शन दिता हे आख्खे सांगेकार जाता जाणना आनी प्रत्येकान सुद्दां हेजे हें करपाची गरज आसा कारण जी बदनामी चल्ली आयज सांग्या भितर चेअरपर्सनाची जावं मिनिस्टराची हेजेर बारकायेन लोकांनी लक्ष घालपाची गरज आसा कारण एक सायड जेन्ना न्यूज दाखयता दुसरी सायड न्यूज दाखयना म्हणजे दोनीच बाजू मांडपाक जाय आसता तर दोनूय बाजू मांडलेले ना काल आमी जेन्ना पुलीस स्टेशनार येयले तेन्ना फाटलो एक तेजो हांवें मॅसेजचो व्हिडिओ पळयल्लो तो सांगतालो की खंय तरी चोरी जाल्या आनी ते कितें व्हिडिओ फुटेज आसा आपूण जाल्यार तुमचे वांगडा येता दाखयता अशें करून मॅशून ताका सांगलें खंय पूण तेजे उपरांत मॅशू खंय हांगा येयलोच ना म्हणजे कितें आसता तो वन एकूच व्हिडिओचेर काबार करून वयता म्हणजे लोकांनी तें सत मानपाचें प्रश्न इतलोच आसा परत एक सांगता मॅशूक इतले रिपोर्टर आसतना फोंडेसान हाडपाची कितें गरज आसा तो लोकांनी चिंतपाची गरज आसा